स्टार्ट. नमस्कार. हांव ॲडवोकेट शैलेश गांव सोशल वर्कर. आयज मुद्दाम हांगा येयलेलो आसा पळोवपाक की देव खंयच्या परिस्थितींत आहा तो. कारण एका न्यूज चॅनलाचेर काल हांवें एक न्यूज पळयल्लो जेतून अशें दिसून आयलें की देव जो आसा हो खंय तरी एकदम घाणीच्या वाठारान खंय तरी दवरलेलो आसा. होच तो कंटेनर तुळस आसा आनी हांगा जर तुमी पळयशात तर सगळे घाण पाणी सोडलेलें आसा. सो ह्या सरकारा कडेन हात जोडून म्हाजी एक विनंती आसा, आमचो आराध्य देव हेका असो घाणीन न दवरता खंय तरी बऱ्या जाग्यार दवरचो. कारण आमी पळयलेलें आसा तुमी खुबश्या लोकांक खुबश्यो सवलती दिता. कसिनोवाले म्हणनाका, बिल्डर म्हणनाका, बाकीचे असोसिएट्स म्हणनाका, खंयचे कॉर्पोरेट्स म्हणनाका, तर देवाक कित्याक ना? जर तुम्ही तांकां दिवंक शकता तर तुम्ही देवाक सुद्दां दिवपाक जाय. आनी खंय तरी लोकांचे भावनेशी तुम्ही खेळोंक जायना. कायद्यान जे कितें घडटा तें घडटा, पण जे माणुसकीचो जो कायदो आसता पळय जेका आमी मनीसपणाचो कायदो म्हणटा, मनीसपणाच्या कायद्यान म्हाका दिसता देवाक बऱ्या जाग्यार दवरपाक जाय. अशें सायटीर खंय हाडून दवरूंक जायना. ही हो जो म्हाजो मॅसेज आसा तो ऑनरेबल CM गोंयचो डॉक्टर प्रमोद सावंत तेका आसा. तशेंच हांगसरलो जो लोकल MLA आसा टुरिजम मिनिस्टर रोहन खंवटे तेकाय आसा. तुमी खुबश्या लोकांक खुबशी मदत करता. तर म्हाका दिसता तुमी आयज देवाक सुद्दां तुमच्या मदतीची गरज पडलेली आसा. ही तुमी तांकां मदत करची. आनी आमी तुळस उजयतात. तुळस उजयल्या उपरांत ताका खुबश्यो क्रिया करच्यो पडटा आमच्या हिंदू धर्मान. हांगा केल्या काय ना म्हाका खबर ना. भितर जर देवाची मुर्ती पळयत जाल्यार ती तशीच आसा. सो आयज खंय तरी म्हाका दिसता म्हाजो धर्म खंय तरी दुखावता. म्हाका कोणाच्या पार्टेचे पडलेले ना. धर्म खंय तरी दुखावता. हेज्या खातीर हांव हे गाराणें आमच्या लोकल MLA तशेंच मुख्यमंत्र्याक घातला. तशेंच आतां हांव हांगच्यान बोडगेश्वरान वयता आनी देवा फुड्यानूय ही जी व्यथा आसा ती मांडटा. हेच सांगता तुमकां. सर म्हजो एक क्वेश्चन आहा. काल कन्सल्ट MLA जो रोहन खंवटे आसा तेणी म्हटलें की कितें आसा देव खापरेश्वर जो पर्वरीचो राखणदार हेजे सगळे खंय CM पळयतलो. तर तुमकां दिसता रोहन खंवटे कडेन इतकी कॅपेबल ना की राखणदाराक एक जागो दिवपा खातीर? हांव तेच म्हणटा न्हू. कितकेशे लोकांक कितकेशे दिला मरे तुमी. आयज शेकवाल्यांचेर म्हणनाका, टुरिजमान कितकेशे धंदे म्हणनाका, बिजनसीस म्हणनाका. हांव आत्तां उलयलो कॉर्पोरेट लेवलाचेर म्हणनाका, कसिनो लेवलाचेर म्हणनाका. हे देवाक थोडीशी जागा दिवंक शकना तुमी? एक्चुअली कायदो कितें म्हणटा, जर तुमकां मुर्ती काडपाची आसा न्ही तर पयलीं खंय तरी एक देवूळ बांदा वेवस्थीत रीतसर. आमच्यो हिंदू ज्यो रिती आसा तेज्या सकट तें देवूळ बांदा. तेज्या उपरांत रीत सकट ती मुर्ती काडून थंय स्थापन करा. हेका म्हणटा कायदो. आनी तुमी जे कितें करता ते म्हाका खबर ना ते कितें म्हणटा ते. सो आमदारान खूब विचार करचो. कारण खुबशे लोक व्हिडियोय करतात म्हणटात आमदाराची कांय चूक ना. तर म्हाका एकूच म्हणपाचें आसा, चूक कोणाची आसा कोणाची ना हेजेर वचनासतना देवा खातीर सरकारा कडेन ह्या आमदारा कडेन एक 20-25 मिटर जागाय ना. म्हणजे येद्या व्हडल्या गोंयान राखणदाराक बोडगेश्वराचो एक खांब तो तेका एक 25 मिटर जागाय ना तुमच्या कडेन. हेज्या सारकी लज म्हणटा पळय ती आनी म्हाका दिसता आमदाराक ना.